अचानक कोण तरी येता ते थंय आमचे देवळा मुखार कितें तरी तांच्यांनी प्रयत्न केलो की मशिनरी घातली आमकां काय एक्झॅक्ट कितें तें खबर ना ते वट्ट्या वट्टी आतां कितें कितें सांगता पण आमकां कांय खबर नाशिल्लें गांवच्या लोकांनी आमकां फोन केलो सरपंचाक फोन केलो म्हाका फोन केलो तिका फोन केलो ती पंच मेंबर आमकां फोन केलो आमची ड्युटी आमी वचप विचारप ताका हे आमची ड्युटी हे हितून आमी गेले विचारलें ताका अरे बाबा तुमी कितें करता हांगसर तर तो म्हणपा लागलो हायवेचें कितें तरी करता म्हणपा लागलो कितें तरी करता बाबा कितें तरी दिया न्ही रे आमकां हार्ड कॉपी कितें तरी दिया कित्याक लास्ट तुमी गेल्ले म्हयन्याकूच आमचे कडेन एनओसी मागले पंचायती कडेन एनओसी मागलेली पंचायतीन ती लोकां बरोबर दवरून ती डिनाय केल्ली आनी आमी ते हितून कित्याक पंचायतीन आज पर्यंत लोकांचें कितें हें आसा आमचेर की आमी पंचायतीन कितें तरी तांकां दिलां आसा किंवा आमी प्रपोज केला आसत आमी कितेंच ते भानगडीन पडूं नाशिल्ले आनी आज थंय ते येयल्या ते हेजे प्रमाणे आमी गेले थंय वयतकीर ते लेबर आशिल्ले तागेले हांवें म्हणलें पळय जो पर्यंत तुमी आमकां सविस्तर कांय हेजी म्हायती दिना किंवा तुमी आमकां डॉक्युमेंटेशन दाखयना तो पर्यंत तुमी म्हणून मातशें रावा कोण आसा तुमचे ते पळय सिनियर मोस्ट कोण आसा तांकां घेवन या विचार मदींच तेणें कोणाक तरी फोन लायलो तेजे इन्चार्जान कोणाक तरी फोन लायलो तो मोहीत सागवान म्हणून तो येयलो तो पण पावलो तुमी कोण तूं कोण करून आमकां हें करपाक लागलो हांवें सांगलें आमी ताका सांग तो सरपंच हांव पंच बाबा आमी हांगसरले लोकल हांगसर कितें जाता तें आमकां कळपा तो म्हणून कितें आपूण इंडियन नॅशनल आमी ताका त्या बरोबर विचारलें इंडियन नॅशनल तूं हांगसर कितें करतलो काय म्हणून इतले तेजेर आमचो मातसो तेणें बादरच्योच म्हणून तेणें शिबिगाळ करपाक कॉमेस केली सुरवात केली पयलीं तो शिबिगाळ करतलो तेन्ना आमी कित्याक उगी रावतले किशोराचें घर आसा थंय स्टॉप केला हेवटेन ते प्रशांताचें हॉटेल आसा थंय इतलो स्ट्रेच सोडला फुडें घेतला तेंचे मदीं 3 पोल येता थंयच्या 3 पोल रस्त्यांचेर 11.6 मिटर एक कडेन आसा 9 पॉयंट आनी कितले एक आनी अशे 3 कडेन अशें आसा भितर ते पॉयंट सोडल्या फाल्यां अचानक येवन तेंचे घरा मदीं काम चालू करतले काय फाल्यां तेंचे पावस पडटा तेंच्यांनी कितें करप खंय वचप तेंच्यांनी आनी ते केन्ना करतले करने के बाद मागीर उधर बी चालू करेगा म्हणपा लागले पूण आमी आतां गांवकार कशें की आतां हे सगळे गांवचे ओगीर रावतले लोक हेंकां कशें कितें करपाक फाल्यां येवन कितें फाल्यां घर मोडटले डायरेक्ट घेवन ते आमकां गांवाचो सगळो आमच्या ते लोकांक कितें करप आतले पावसान हेंच्यांनी अशें केलें जाल्यार तेका लागून आमी तांकां विचारपाक गेले तेंच्यांनी ते मार्क रस्त्यार करून दवरले आसा आनी इधरचे उधर करूंक आनी मागीर म्हणटा हांव रस्त्यार वचून खणपाक शकता म्हणपा आमी सरकाराक आमी कितेंय करपा जाता म्हणटा तो आमी कितेंय करपा जाता घर मोडपा जाता कोणाचे प्रॉपर्टीन वचून प्रायवेट प्रॉपर्टीन वचून आमी काम करूंक शकता म्हणटा तो आनी तशें आमी करूंक दिवचें ना तुका